सो सरकार तुमच्या दारी हितून 12 कोटी ऐकात गोंयकारांनो, सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यावळीक ह्या सरकारान तुमचे 12 कोटी 43,87,411 रुपया सरकार तुमच्या दारीच्या नावान लुटले. कोणाक कितली सेवा मेळ्ळी? सरकार तुमच्या दारीच्या ह्या योजने वरवीं कितल्या लोकांचें कल्याण जालें, कितल्या लोकांक स्किमी मेवळ्यो, कितल्या लोकांक जॉब मेवळे, कितल्या लोकांक वेगवेगळ्यो सर्विसीस मेवळ्यो, हें सरकारान केन्नाच सांगलेच ना. लोकांक कांय थकाय मेवळीच ना. पण कितके पयशे? 12 कोटी 43,87,411 रुपया ह्या सरकारान गोंयच्या जनतेच्या टॅक्स पर्याचो पयसो इबाडलो. कोटींनी रुपया हे लुटपाक लागल्या, कोटींनी रुपया लुटपाक लागल्या. आनी हेंच्यांनी फाटल्या 4-5 वर्सांक हे असले इव्हेंट, ह्या इव्हेंट्स मॅनेजमेंट सरकारान लोकांक मॅनेज करपाक जाय, लोकांक सेवा दिवपाक जाय. पण हेंच्यांनी स्वताची बोल्सां भरच्या खातीर मिशन हेंचे टोटल कमिशन जैतिवंत करच्या खातीर ह्या सरकारान, ह्या निर्लज्ज बेजबाबदार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान 800 कोटींची लूट ह्या इव्हेंटाच्या वरवीं केल्ली आसा. 800 कोटी इव्हेंटान, आनी सगळे इव्हेंट अशेच. टेंडर ना, कोटेशन ना, वाउचर ना, बिलां ना. आपणाक जाय तेका दिवप आनी तो मागीर कितली बिलां धाडटा तितली पास करप आनी मागीर मिशन टोटल कमिशन. नाजाल्यार सारकें पारदर्शक आसपाचें. बाबा हो आमी प्रोग्राम करता, हेका इतको खर्च येतलो, आनी प्रोग्राम जाल्या नंतर सगळीं बिलां सगळो हिशोब दिवचो पडटा आनी दिवंक जाय. पूण हे सरकार हो हिशोब कित्याक दिना? हे सरकार लुटपाक कित्याक लागला? हे जाप दिवची पडटली. आमी हे सगळे जे आमचे RTI आमचे आसा ते आमी अपिलाकूय रावल्या, डिटेल मागले आमी कितलो पयसो कित्या कित्याचेर खर्च केला तो दिवंक ना अजून, तो दित ना. ते अपिलाक घातला आनी ते जेन्ना डिटेल मेळटली तेन्ना योग्य ऑथॉरिटी मार्फत आमी ही कंप्लेंट आमी घालतले. आमी जाणा कंप्लेनी घालून आमी थकल्या, तेंचेर कांय कारवाई जायना. तरी आसतना आमी घालतले क्रायम ब्रांचान, आमी कंप्लेंट घालतले विजिलन्सानूय कांय जायना. विजिलन्साचीच कंप्लेंट करची पडटा. लोकायुक्तूय गोंयांत चलता काय ना तो कांयच कळना. तरी आसतना आमी आमचें कर्तव्य करतले. ही चोरी जी आसा ती आमी चोरी सगळे डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या उपरांत योग्य ऑथॉरिटी कडेन आमी ही कागाळ करतले. आनी म्हत्वपूर्ण म्हटल्यार ही जे आमी जे सांगलां तें सांगलां जनतेच्या दरबारान. आमकां आतां जो कोर्ट आनी ऑथॉरिटी जी दिश्टी पडटा ती गोंयची जनता निर्णय घेतली. गोंयची जनता ह्या चोरांक ख्यास्त दितली ही आशा आमकां आसा. ही जी लूट चल्ल्या ती लूट गोंयच्या जनते पर्यंत पावची हो उद्देश. गोंयची जनता तांकां सजा दितली का बाकीच्यो सगळ्यो ऑथॉरिटी तेंच्या अंडर जाल्ल्यो आसा, ते सगळे तेंचे पपेट जाल्ले आसा. सो गोंयची जनता निर्णय घेतली, ते फैसलो करतले की ह्या चोरांक कसलो सजा दिवपाची पळय ती.